ತಂದೆಯೇ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ, ಆರಾಧನೆ ಆತ್ಮನೇ, ಏಕ ದೇವನೇ. ಆರಾಧನೆ ತಂದೆಯೇ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ, ಆರಾಧನೆ ಆತ್ಮನೇ, ಏಕ ದೇವನೇ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸು ದೇವನಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸು ರಾಜನಿಗೆ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. ಪರದಿಂದಿಳಿದ ದೇವಾ, ನೀನಾದೆ ರೊಟ್ಟಿಯ ರೂಪ, ಪರದಿಂದ ತಿಳಿದ ದೇವಾ, ನೀನಾದೆ ರೊಟ್ಟಿಯ ರೂಪ, ನಿನ್ನನ್ನು ನಾ ಭುಜಿಸಲು ನನಗಾಯ್ತು ರಕ್ಷಣೆಯು, ನಿನ್ನನ್ನು ನಾ ಭುಜಿಸಲು ಬಾಳೆಲ್ಲ ಆನಂದವು. ಆರಾಧನೆ ತಂದೆಯೇ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ, ಆರಾಧನೆ ಆತ್ಮನೇ, ಏಕ ದೇವನೇ. ಪೂರ್ವಜರುಂಡರು ಮನ್ನ, ಸಾವವರ ಬಿಡಲಿಲ್ಲವಲ್ಲ, ಪೂರ್ವಜರುಂಡರು ಮನ್ನಾ, ಸಾವರ ಬಿಡಲಿಲ್ಲವಲ್ಲ, ನಿನ ದೇಹ ಉಂಡವರೆಲ್ಲ ಎಂದಿಗೂ ಸಾಯುವುದಿಲ್ಲ. ಪರಮ ಪ್ರಸಾದದಿ ನೀನು ಇಂದಿಗೂ ಬದುಕಿರುವೆಯಲ್ಲ. ಆರಾಧನೆ ತಂದೆಯೇ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ, ಆರಾಧನೆ ಆತ್ಮನೇ, ಏಕ ದೇವನೇ. ಆರಾಧನೆ ತಂದೆಯೇ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ, ಆರಾಧನೆ ಆತ್ಮನೇ, ಏಕ ದೇವನೇ.
दाखयलें वा वारयलें तें रगात दाखयली ती बिरमोत आमी कशे रीत खंयच्या रितीन तुका पाठीन दिवं. भावन आनी भयणीनो, आमचो जेसू आज आमचे खातीर केल्ल्या सर बरेपणाक तो आमकां एक आपोवणें दिता. तो म्हणटा, म्हजो शीस जावंक तुमी मुखार सरा. जर म्हजो तुमी शीस आसात तर तुमकांच तुमी इन्कार करा. तुमचे कुरीस तुमच्या खांद्यार घेया आनी म्हज्या फाटल्यान येया. भावन आनी भयणीनो, जेसू ख्रिस्त आमचो सोडवणदार आपल्या जिवितान कस दगदनी येताना देवाक उलो मारलो तो सोडवणदार. तो म्हणटा, बाबा म्हजी कुशी न्ही बगार तुजे कुशे प्रकार जावं. आनी कुर्साच्या मरणा पर्यंत जेसू ख्रिस्त देवाची कुशी करता. आमकां हर एकल्यांक सोडवण दिता. आज तो सुजेचो आमा हर एकल्यांक ताच्या वेंगें तापयता आनी म्हणटा, म्हजो शीस जाया. म्हजो शीस जावं कस दगदनी तुमी भोगूंक आसा. म्हजो शीस जाय जाल्यार तुमकांच इन्कार करूंक आसा. तुमकांच तिरस्कार करूंक आसा. तुमकांच तुमच्या कुटुंबादारांक तुमी सांडूंक आसा म्हणटा. मोगाळा जेजू, आमच्या जिवितांत तुजो पाटलाव करूंक आशिल्ले आमी हर एकल्यान तुजो शीस जावचे खातीर कितले कश्ट दूख आकांत बळादी खुरीस आमकां वोवंक आसल्यार ते वोवंक सकत आमकां दी म्हूण आमी मागता. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, जेजूची आमी सर्व जावन आसा. ताणेंच आमकां जीव दिल्लो आनी आमचो जीव वांचूंक, आमचो जीव उरोवंक, आमचो जीव पवित्रपणी सांबाळूंक जेजू आपलोच जीव दिता. कुर्सार आपलेंच जिवान होगडायता मनशा कुळा खातीर. तितलो अपारमीत मोग जेजून केल्लो, तितली दयाळाय आमचे खातीर ताणें दाखयल्ली, तितलें उदारपणाचें मन आमचे खातीर ताणें उगडापे केलें. आज तो जेजू आमकां हर एकल्यांक शीस जावंक आपयतना तयार आमी रावया. कितलेय कश्ट आमच्या जिवितांत येवन दीत जेजू खातीर ते सोसूंक आमी मुखार सरया. हें गीत गाता आसतना जेजू आमी हर एकल्यांक सांगता, म्हजो शीस जाय जाल्यार तुमी कितें सकट करीचे. म्हजो शीस जाय जाल्यार तुमी तुमकांच इन्कार करीचे. तुमचे कुरीस तुमी सोन घेजे. सर्व भुरग्यां बाळांक, भाव भयणी, कुटुंबादारांक सर्वांक सांडीचे. तुमकां कुशेचें म्हणलें कितें आसा तें सर्व सांडून म्हजो पाटलाव करीचे. भावन आनी भयणीनो, सक्रामेंटार मुखार आमी आसा. देवाची खुशी केल्लो जेजू आज सक्रामेंतांत उंड्या रुपार लिपोवन आसा. हाची खुशी करूंक आमी मुखार सरया. एक गीत गाता आसतना जेजूतून आमी प्रेरण मागया. आमच्या जिवितांत ताचें शीस जावंक, खरें शीस जावंक, ताचें खरें पाटलावदारी जावंक प्रेरण मागया. जेजून दिल्लो तो उलो, तो अवकाश आमी वगडावचो नाका. ताच्या फाटल्यान आमी सरया, पाटलावदारी आमी जाया. भक्तीपणान गीत आमी गावया आनी जेजूक प्रणाम करया. आमच्या कुशीवर गाय घे कुरीसुसो पाटलाव कर मोजो. मोजो शीस आमच्या कुशीवर गाय घे कुरीसुसो पाटलाव कर मोजो. आसात माटी गोल्या गोंडे सुकल्या पूर्णा म्हाका सुवात वस्ती गरजा. मोजो शीस आमच्या कुशीवर गाय घे कुरीसुसो पाटलाव कर
हे Christus पाडलाव कर मोजो कसाल्या सशी मोजा जो मोजे घेव तुम्ही विशेव गेला मोजो जिसांच्या कुशीवर हे Christus पाडलाव कर मोजो साकर आपल्या दोन्या प्राण उणो तोरी संसार उलटो मोजेर तुमकांय द्वेशी मोजो शिसांच्या कुशी व्हरताय हे Christus पाडलाव कर मोजो मोगाळ बोन आनी बेणीनो जेजू सोशी जावच्याक जेजू आज आमकां हर एकल्यांक आपोवणें दिता खुशी व्हरता तर तसो आमचो कुरीस आमी घेवन तसो पाटलाव करूंक आमकां आपोवणें दिता मोगाळ बोन आनी बेणीनो आमच्या जिवितांत जेजू स्वामी मस्त मोग करता आमच्या कश्टा दुखांत आकांत ताका उलो मारता आमकां हर एकल्यांक जेजूतोन प्रेरण लाभलां तोच आमकां सकत दिता तोच आमकां बळ दिता पिडेंत आमी कश्ट नासल्यार जर जर जेजूक आमी उलो मारता तर आमकां एकारची सावकासाय भोगता आमचें मन मोत ददेस्पर जाल्यार ह्या सक्रामेंता मुखार बसून जेजूक ह्या उंड्यार पार पळयतना वरती दादोसकाय आमकां भोगता आज इतली दादोसकाय भोगूंक कुमो केलो तो जेजू आमकां आमचे कश्ट आमच्या आकांत आमच्या सकाल्यार वोवन ताचो पाटलाव करूंक आमकां सांगतना आमचे अभिप्राय कितें बोन आनी बेणीनो एकलो पिडेस्त आसलो तो पिडेस्त कटल्यार कठिनायन तो वळवळतालो आपल्या कुडीर साबार गाय ताका जाल्ले ते गाया वरवीं ताका त्या गायांत रगात वाळटले आनी त्या गांवा वरवीं ताका मस्त दूख भोगतली तो फिरंगातालो कश्टार आसलो असले कश्ट कित्याक म्हज्या जिवितांत दिल्यात देवा म्हूण तो देवाक पुरपुरतालो आनी अशे एक दीस तो पुरपुरून आसतना ताका किंगी एका सुकण्यान गायन केलें या बॉब मारलें आयकाता आनी तें गायन केल्लें आयकताना ताका मस्त खोशी जाता दोदोशी तो जाता ताका पळोवंक त्या सुकण्याक पळोवंक तो आशेता आपल्या कुडीर बोळ ना तरी सगळें बोळ सांगाता घालून तो कटल्यातान ओडटा आनी गायन आयकल्ल्या त्या कुशीन तो चलता चलोन जन्ला कडेन वचून इनकून पळयतना या भायर पळयतना ताका ती घडीत पळोवन तांचें दृश्य पळोवन अजाप जाता कित्याक म्हळ्यार तें गायन केल्लें सुकणें एका खांट्याच्या बोल्यांत तें शिरकाल्लें तितलें मात न्ही थंयतोन भायर येवंक तें मस्त कश्ट जातालें वूड जातालें पाकाटे आपटितालें पाकाटे मारतालें आनी अशें पाकाटे मारतना ते खांटे त्या पाकाट्यां अडसताले ते पाकाटे पिनताले रगात वाळटाले आनी ताका वरती बॉब मारतालें कित्याक ताका मस्त गाय जातालें दुखतालें आनी तें सुकणें रडतालें जाल्यार ह्या सुकण्याचें रडणें प्रत्येक जावन आयकतल्यांक एक मधुर गायन जावन वाळटालें ह्या सुकण्याचें रडणें आयकतल्यांक एक मधुर गायन जावन वाळटालें मोकाळ बोन आनी बेणीनो आमच्या जिवितांत संतोश भोगल्यार आमकां आमी आसता दूख भोगल्यार आमी रडता जाल्यार सुकण्यांक जावं बरो दुसऱ्या मन जातींक बरो जावं बरो तांचे आसतना तांकां दूख भोगतना संतोश भोगतना तांचें रडणें या तांचें एक उलो एकच जावन आसा आनी सुकणें रडोन आसतना ते रडणें साबारान गायन जावन आयकताले आनी हें गायन आयकलें ह्या पिडेस्ताक मस्त संतोश भोगता आपणा कुडीर आसले गाय तो विसरता मात्र न्ही ह्या सुकण्या मुखार सुकण्याच्या गाया मुखार ताणें पावच्या त्या कश्टा मुखार म्हजे कश्ट कितेंच न्ही म्हणलें ताका भोगता आनी ह्या सुकण्या तावन
ह्या पिडेस्त मनशाक प्रेरण लाभता आपल्या कुडीर असल्या सर घाय तो विसराता मोगाळ भावन आनी भयणीनो एक जानवायनातले बुद्धवंकायनातल्या सुकण्यात हांवन ह्या बुद्धवंत आसल्या ह्या मनशाक प्रेरण लागता पोरण्या सोल्ल्यांत ह्या आमी आमच्या पवित्र सभेन पळयल्यार सुरविल्ल्या शतमानांत पवित्र सभे खातीर 1000 जण मार्तीर मेले 1000 जण कश्ट सोंसल्यात 1000 जणांनी आपलो जीव होगडायला आनी अशें आसतना दाखलो दिवचो तर सान सिसिलिया गायन करतल्यांची पात्रोन तिच्या भावार्था खातीर ती कश्टाली आनी ताका असो राय वालेरियनान तिका एक दीस आनी एक रात कोतकोत्या सळसळ्या उदकांत बुडोवन दवरलें जाल्यार तिका कितेंच बादाक जावना उपरांत तो राय त्या सिसिलिया स्त्रियेक उदकांतान काडटा मात्र न्ही तिच्या हृदयाक 4 फावटी तशेंच तकलेक साबार घाय करता आनी ती घाय व्हरून रगात वाळटा आनी त्या रक्ताच्या कोणान ती पडोवन 3 दीस वळवळटा आनी ह्या वळवळ्या मदें ती जेजूक उलो मारता जेजूक स्तुती दिता मोगाळ भावन आनी भयणीनो ह्या स्त्रियेक ह्या संतिनीक ह्या कश्टांनी जेजूक उलो मारूंक जेजूक होगळाप दिवंक प्रेरण केंत हांव लाभलें भावन आनी भयणीनो खंडिसावणी ह्या सर्वांक पवित्र सभेंत मार्तीर मेल्ल्या 1000 संत भक्तांक प्रेरण लाभलें जेजू हांव ताच्या कुर्सांत हांव ताणें उलयल्ल्या त्या उतरांत हांव म्हजो शीस हांव खुशी आसाय तर तुजें सगळें तूं इन्कार कर तुजो कश्टांचो खुरीस तुज्या कांद्यार घे आनी म्हज्या फाटल्यान हे म्हणली ती उतरां हर एकल्यांक प्रेरण दितात भावन आनी भयणीनो आमकां आमच्या जिवितांत 1000 फावटी आमी कश्टांत पिडेर पडटा सुरसुरता आनी अशें आसतना आमकां कसलें प्रेरण जेजूतान मेळटा आमच्या पुर्वजांनी आमकां शिकयलां आमच्या वडिलांनी पप्पा मम्मीनी आवय बाप वडलिमांनी आमकां शिकयलां जर कश्ट तुज्या जिवितांत येतात तर अकलास तूं भोगताय तर उणेपण जिवितांत भोगताय तर जेजूक पळय देवाक पळय ताचे कडेन माग ताका उलो मार तर सर्व कश्ट तुजें उणें करतलो हाळू करतलो म्हणून जाल्यार आज कितें जेजून म्हळां म्हजो पाटलाव करचें जाल्यार तुमचे कश्ट तुमचे खुरीस तुमी सोयचे मोगाळ भावन भयणीनो अशें जेजू म्हणटना आमचे अभिप्राय कितें आमी सदां न्हीत आराधन केल्लो आमी सदां न्हीत मागणें केल्लो आमी सदां न्हीत सर रितींचें बरेंपण विचारलो तो जेजू आज आमचे कश्ट आमचे दूख आमी चोवून तसो पाटलाव करूंक आपोवन दितना आमचे अभिप्राय कितें कश्ट आमा हर एकल्यांक जेजूतान पयस व्हरूंक सोड नजो जेजूच्या लागीं हाडिचे आज जर 1000 जण मार्तीर मेले तर सांदा भक्ताचें तें मान तांकां फावो तर तांणी कश्ट जेजू सांगाता सोंसले जेजूक आनी कश्टांक सांगाता तांणी दवरलें आपल्या जिवितांत हांव कस सोंसतां तर जेजू खातीर म्हूण तांणी चिंतलें आपल्या जिवितांत कितेंच हांव सोंसतां तर जावं पिडा शिडा उणें पण म्हज्या जिवितांत आसा तर केवळ जेजू खातीर म्हूण चिंतलें कित्याक जेजून सांगलें ती उतरां आपल्या जिवितांत तांणी पाळलीं जावन आसात ताजें शिस्त हांव तांकां आपोवणें मेळटना आपले खुरीस घेवन ते जेजू फाटल्यान गेल्ले मोगाळ भावन आनी भयणीनो आज आमच्या जिवितांत कसलें उणेपण आसा प्रत्येक जावन आज जेजूचो पाटलाव करूंक आमकां कित्या सकट आमी सर फाटीं सरता आमकां ह्या संवसारांत संतोश जाय कश्ट नाका सर बरेंपण गरिस्तकाय जाय पयशे जाय जाल्यार कश्टांचें जिवन दुबळिकाचें जिवन जियोंक नाका आज जेजू कडेन आमी मागया प्रत्येक जावन ताचो पाटलाव करूंक जेजूक आदार दिवन दी म्हणून आमी मागया जावं बरो आमच्या मोगांत आमी जियोंक आशेतना जावं बरो जेजूच्या मोगांत आमी जियोंक आशेतना ताची उपाधी आसा प्रमाणे आमी जियेतना आमच्या कुटुंबाचे सर्व सांद्यांक आमी सांबाळतना जेजूचो आदार आमी मागया खंडीत सावणी आमचे 1000 फावटी आमचे कुट आमी एका रितीचे खुरीस म्हणून आमकां भोगता जेजूच्या मोगान जियोवचें ताची उतरां पाळचीं एका रितीची खुरीस म्हणून आमकां भोगता ह्या कश्टांनी आमी जियेतना जेजूचो आदार आमी मागया सोम्या तुजो आदार म्हाका दी आमच्या कश्टांत दी म्हणून आमी मागया जावं पळो आमच्या कश्टा वेळी देर सुकतना घरांत पिडा दूख आनी तशेंच दूख येतना हेरांत हांव आनंद परपण ह्या इजा आमकां मेळटना शिकुनाचे जिणेंत कुटुंब सोलोंक कश्ट मारतना दुबावा अपवाद हेरांत हांव आयकपाक मेळटना भावार्थांत आमच्या शेळेपण जातना जेजूचो आदार आमी मागया जेजू आमकां पाव तुजे शिस्त जावंक आमी आशेता तुजो पाटलाव करूंक आमी आशेता आमकां तुजो आदार दी म्हणून आमी मागया
हेरांच्या वायट देखींच्या प्रभावांचो विश्वासी पाटलाव जावंक जिवंक कश्ट आमकां मारतना सांपरो घरच्या आकांतांत हेरांचो सांगात मेळोवंक कश्ट जाताना काजारी बेसांत विघ्ना समाधान उपसातना हेरां धर्म आनी पंगडाचे आमच्या नांवाक नालिसाय हाडूंक प्रयत्न करतना जावं पुरो सबारबोटी आमची काजारी जिवीत जियोंक आमकां कश्ट मारतना जेजूचो पाटलाव करूंक हिंसा आनी दगदनी आमच्या जिवितांत चडतना जावं पुरो जेजूचो पाटलाव करतना हेरां थावन आमकां उत्तेजन आनी सहकार मेळोवंक उणें कोण बगतना जेजूचो आदार आमी मागया. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आमचे सर्व चिंता प्रभू, आमची सर्व आशा, आमचे सर्व स्वप्न, आमचे सर्व दोळे जेजूच्या कुर्सा वयर आसाचे. कित्याक कुर्साचो पाटलाव करूंक आमी आयल्या. कुरीस आमकां सर्वांक जैत दिवंक एक गुर्तू जावन आसा. आज त्या जेजू कडेन आमी मागया. आमच्या जिवितांत जेजूचो पाटलाव करूंक येता आसतना कितले कश्ट उणेपण दगदनी वारें वादळ आमच्या जिवितांत उडल्यार, कितले पिठा शिटा येवन आमी कश्ट जाताना जाल्यार जेजूचो पाटलाव करूंक आमी मुखार सरया. जेजू आमकां सकत दिवन दी, कुर्सांत आमकां व्हाळ दिवन दी. कुर्साक एक गौरव दिल्लो तो जेजू. कितेंच अर्थ नातल्या कुर्सार जेजू मरण कुर्साक एक नवो अर्थ दिल्लो जेजू. आज आमी हर एकल्याच्या जिवितांत एक नवो अर्थ दिवन दी म्हणून आमी मागया. मोगाचें न्हू कुर्सा थंय म्हणलें गीत गाता आसतना प्रत्येक जावन आमचे सर्व आटाविटे जेजूक आमी समर्पण दिवया. आमच्या जिवितांत भोगचें तें उणेंपण जेजू नासतना आमच्या जिवितांत भोगची ती उगवण, जेजू नासतना आमच्या जिवितांत भोगचें सर्व शेळेपण जेजूक आमी समर्पण दिवया. जेजू थंय आमी एक जाता, जेजूच्या कुर्सा थंय आमी एक जावया. जेजू कुरीस आमच्या सांगाताक घेवन आमी चलया. आमच्या कुर्सा वयर कितलेंच कुर्साक बोळ आसल्यार, ह्या कुर्स कितलोय जड आसल्यार जेजू खातीर तो सोंक जाय सकत ह्या गितां मुखांत आमी मागया. आपणाक स्वीकार करून दी. कुरीसाक लोकांदा
कितले आखांत पिडा शिडा वारें वादळ कश्ट दगद आनी आमच्या जिवितांत उठल्या रे कुर्साक आमी पटलून दर्या कित्याक कुर्सार आमचे खातीर मेला जेजू क्रिस्त आमचो सोडवंदार आमचो राखणदार कुर्साक नवो अर्थ दिलो जेजू आमच्या जिविताक नवो अर्थ दिता खुरीस जैत करून गेलो घेतलो जेजू आमच्या जिवितांत कसदूक दोन वेळार तो जैत दिता मोगाळ भावनान बेडिनो लुकास एवांजलांत अध्याय 9 वाक्य 20 आनी 3 आमकां अशें वाचूंक मेळटा कोणी जर म्हजो पाटलाव करून कुशी व्हरता तर तो आपणाक सिनखार करून आपलो खुरीस दिसान दीस सुकोवन घेव आनी म्हज्या फाटल्यान येव जेजू आज आमकां हर एकल्यांक सांगता कश्ट दगदनी पिडा शिडा आमकां म्हयन्याक येना दिसान दीस आमच्या जिवितांत कस दगदनी आसा सदांच संतोशाचें जिवीत आमकां मेळना हर एका घडये म्हणले बरी एक ना एक रितीचे कस दगदनी आमच्या जिवितांत उरतात थोडो वेळ आमी आसल्यार थोडो वेळ आमी रडाचे थोडो वेळ आमचें तोंड संतोशाच्या उमाळ्यांनी भरल्यार आनी थोड्या वेळान आमचें तोंड खंडिसांनी बेसारायण बावाचे आमच्या जिवितांत कस दगदनी संतोश हें सर्व मिश्रण जाल्लें जिवन आसल्यार मात्र आमी जेजूचो पाटलाव करूंक साथ जाता मोगाळ भावनान बेडिनो सांत पावलो फिलिपिकारांक बरयल्ल्या पत्रांत अशें म्हणटा म्हजो पाटलाव करा कित्याक हांव क्रिस्ताचो पाटलावे म्हूण सांत पावलो सांगता सांत पावलो म्हणटा म्हजो पाटलाव करा कित्याक हांव क्रिस्ताचो पाटलावे आज आमी तेंच उतरां म्हणचे म्हजो पाटलाव करा कित्याक आमी क्रिस्ताचे पाटलावे भावनाने बेडिनो केवळ क्रिस्ताचे पाटलावी जावन ह्या पाटलावदारी जावन केवळ बेंतीन ह्या कुरीस घाल्या पावना हाची मावली आमच्या जिवितांत जियेचेर हाची शुभ वार्ता आमकां तें सांगता केन्ना आमी जेजूचो पाटलाव करता जेजून दाखयल्ल्या वाटेन आमी चलता ताची शिकवण आमच्या जिवितांत पाळटा देवाचे उतार आमच्या जिवितांत आमी मानून घेता जाल्यार मात्र आमकां सत कितें म्हणल्यार उगडापें जाता सत कोण कित्या खातीर सत ह्या संवसारांत आसा आनी सत जावन आसा जेजू क्रिस्त म्हणल्यार आमकां उगडापें जाता मोगाळ भावनान बेडिनो खंडीत सावनी जेजू क्रिस्ता खातीर सांत पावलो म्हणटा लुकसाण म्हूण हांवें लेखलां खंडीत जावन म्हज्या जिवितांत कितें सकट हांवें लेखलें तें जेजू क्रिस्ता खातीर हांवें लुकसाण म्हूण लेखलां कितलें सकट हांवें संवसारार जेजू नासतना आपणायलें आतां तें म्हाका लुकसाण भोगता म्हणून सांत पावलो म्हणटा जर आमच्या जिवितांत जेजू क्रिस्त नासतना सोडवंदार आमचो नासतना आमकां जीव दिल्लो धनी दातार आमच्या जिवितांत नासतना कितें सकट बरेंपण संतोश क्रिस्तकाय पदवी संवसारार आसले सर्व आशा पाशा हें सर्व आमी आमच्या जिवितांत आपणायल्या रे खंडीत सावणें तें लुकसाणांत मोगाचें न्हू सर्व आमच्या जिवितांत कितलेंय आसून जर ताका जेजू नासतना अर्थ म्हणलें ना केवळ जेजू आसल्यार मात आमच्या जिवितांत आसल्या हर एका संगतीक आमच्या उलोवण्याक सांपरो आमी करच्या कामाक सांपरो आमी रावच्या घराक सांपरो आमी सांगाता जिवनच्या भुरग्यां बाळांक सांपरो एक अर्थ म्हणलो आसा मोगाळ भावनान बेडिनो खंडीत सावनी आमी हर एकली क्रिस्तांव क्रिस्ताचे पाटलावदारी आनी आज जेजू आमकां तसो पाटलाव खऱ्या मनान करूंक आपोवणें दिता सबारपणी आमकां चिंताप आमच्या मतीन देवूंक पुरो जेजू कुर्सार मेलो त्या कुर्साक कितें सादार नातलो गत नातलें केवळ रुखाटाचो खुरीस जेजू ताचेर मेलो आनी आमचे खातीर तो मेलो खंडीत सावनी आमी जेजू एक अस्कत जावन मेलो आनी आज आमी अस्कत जातना ह्या जेजूतान हांवें कुमोक विचारची गे ओ जेजू म्हाका उपकार करता गे म्हणले सवाल आमच्या मतीन दुबजो पुरो एकलो ल्हानसो हिनवानसो भुरगो एका क्रिस्तांव भुरग्या सांगात एका इगर्जेक रिगलो आनी इगर्जींत आल्तारेर एक खुरीस पळयता आनी खुरीस पळयल्लो तो भुरगो त्या क्रिस्तांव भुरग्या कडेन म्हणटा पळया म्हजो देव म्हणजे हिनवानच्या भुरग्यान म्हणचे म्हजो देव हांव पळयतना म्हाका संतोश भोगता कित्याक म्हज्या देवा कडेन सोरी आसा कोयती आसा चक्र आसा बिल्लो बाण आसा आनी आमच्या देवाक पळयतना आमकां धैर्य भोगता कितें सुणें पूण आमच्या जिवितांत आसल्यार एका रितीचें भ्या आमच्या जिवितांत आसल्यार त्या देवा कडेन तांच्या देवा कडेन ती पळयतना बिल्लो बाणां पळयतना चक्रां पळयतना आनी तशेंच कोयती सुरी आनी सोर पळयतना तो सत्यवन देव म्हूण आमकां संतोश भोगता आनी तो उपरांत मुंदारून त्या क्रिस्तांव भुरग्या कडेन म्हणटा पळय तुमचो जेजू क्रिस्त कुर्सार मेला
तो अस्कत जावन मेला कोणूच गत ताका ना. तुमचे खातीर तो मेला सर मनशाकुळा खातीर मेला म्हणटात जाल्यार तुमच्या जिवितांत कश्ट येतना तो अस्कत जालो जेजू तुमकां कशें कुमो करीत अशा खातीर साथे राणांत कसो तुमकां तो कुमो करीत कसलो अर्थ तूं गुरसाक दिताय म्हूण तो इल्मांचो भुरगो त्या क्रिस्तांव भुरग्या कडेन विचारतात आनी क्रिस्तांव भुरगो म्हणटा खुरीस आमच्या जेजून आमचे पासत कितें केलां त्या मोगाची गुंडाय कितली म्हूण आमकां दाखयता. खुरीस आमच्या जेजून आमच्या मोगा खातीर कितें केलां त्या मोगाची गुंडाय कितली आसा म्हणून तो खुरीस आमकां दाखयता म्हणटा. मोगाळ भावनां भयणीनो खुरिस्तां मान करया. कितलो जेजून आमचो मोग केला म्हणून खुरीस आमकां दाखयता. पळया जेजू खंडीचांनी जल्मतानाय संवसारार जागो नासलो, मरतानाय ताका संवसारार जागो ना. सर्ग आनी संवसारा मदें तो उमखळटा. भावनां भयणीनो खुर्सार आमकां खुरीस एक मात आदार जावन आसा जेजूक. खुर्सार आपलो सगळी बोळ तो घालता आनी खुर्साक नवो अर्थ दिता. भावनां भयणीनो आमच्या जिवितांत खुरीस आसात. आमच्या जिवितांत अशें खुरीस खंडीत जावनी खोटें म्हूण आमी चिंतचें न्ही. कश्ट दगदणी आमच्या जिवितांत येवची आमी देवाचो मोग करना म्हूण येवचें न्ही. जेजून सर कश्टांक सर खुर्साक एक अर्थ दिल्लो जावन आसा. खुर्सार मरचे खातीर जेजू कालवारी दोंगरार पॉयन करतना जाल्यार कितले कश्टांचे पॉयन ताणें केले, कितली अवमर्याद तो भोगलो, कितलीं आशिर्वादां बेसांवां जेजून सबार लोकांक दिल्लीं, सबारांची पिडा शिडा गुण केल्ली, सबारांक जिवान सयत उडयलें आनी तेच लोक जेजू खुरीस व्होवन त्या पॉयन करतना कितले जाण ताका कुमो करूंक येतात. केवळ थोड्यो स्त्रियो येतात. थोड्यो स्त्रियो जेजूची दुकां बसूंक येतात जाल्यार जेजू म्हणटा तुमी म्हजे खातीर रडा नाकात बागा रडा तुमच्या कुटुंबा खातीर तुमच्या भुरग्यां बाळां खातीर. तितलो उपकारी मोनो तितलें उदार मोन जेजून आमी हर एकल्या खातीर दाखयलां मोगाचें न्हू. आपले कश्ट ताणें देगेक दवरून मनशा कुळाच्या कश्टां खातीर तो खुर्सार तो मेला. जेजू खुरीस कश्ट कितें म्हूण ताका बरी समजोनी आसा. जेजू खंडीत जावन आमकां कश्ट दितना आमकां होवंक आसात जाल्ले खुरीस ह्या कश्ट तो दिना. आमकां साद जाल्ले खुरीस होवंक तो दिता. तितले मात आमकां ते खुरीस होवंक सगती तो जेजू दिता. भावनां भयणीनो प्रत्येक जावन आज आमी मागया जेजूचो फाटलाव करूंक चली अडकळी आमकां भोगल्यार आमी मुखार सरया. कशें आमी थोडेपणी आश येतना थोडेपणी आमकां करूंक जाय काम करूंक आमी मुखार सरतना कितली अडकळी आसल्यार ती अडकळी उतरन आमी तें काम करता. कित्याक आमच्या मतींत एक निर्णय आसा, योजना आसा, तें काम आसा पळयचें म्हणून जेजूचो फाटलाव करूंक कितली अडकळी आमच्या जिवितांत आयल्यार ते सर्व अडकळी उतरून आमी मुखार सरया. जेजू आमच्या सांगाता आसा. सदांच तो आमचे खातीर खुर्सार उमखळटा. सदांच तो आमचे खातीर चोरितीच्या आटा बिटा तो भोगता, दगदणी तो भोगता. सदांच आमचे खातीर ताका आमीच कांट्याचो मुकोट सांडसिता. हांव खुर्सार खेळायता, हांव बलयेन खालसाक तोपता, हांव आनी जेजू परत आमची पातकां ताच्या आमोलीक रगतान धुता. मोगाळ भावनां भयणीनो जेजून आमचे खातीर कितें सकट केलां. आमचे खातीर आपलो प्राणच त्याग केला. आज हें गीत गाता आसतना भावनां आनी भयणीनो जेजून आमचे खातीर केलें सर्व बरेंपण आमी नियाळ्या. ताका आमी अर्गां पाठोवया, उपकार आमी आठोवया. सगळें जिवन जेजून आमचे खातीर करसिलां. दूख बेजाराय घाम धूळ कितेंच म्हूण ताणें लेखुना. आमचे खातीर हर एक रितीन तो कश्टालो, हर एक रितीचे कश्ट ताणें सोंसले. हें गीत गाता आसतना जेजून आमचे खातीर केल्लें हर एक संगती आमी उरासा काडया. गोत्तो आसूं गोत्तून आसतना सबार बरेंपण आमच्या जिवितांत जालां. आमची ल्हान ल्हानशी पिडा सबार रितीन जेजून गुण केल्या. कश्टाकान आमच्या जिवितांत पयस केल्यात. बेजार आमच्या मतींतान आमी पयस केल्या. संतोष समाधान आमच्या जिवितांत दिलां. तर त्या जेजूक वर्णन ताचें तें बरेंपण नियाळें गीत आमी गावया. जेजू आमचे पासून आपलो जीव दिला. रगत आपले विकरावन मोग मोजो केला. ताच्या मोलीक रगतान दिला मोसाने. ताच्या जिणे मोरना सर्गी
म्हाका अशें कल्वारीच्या दोंगरार सोबी उमकाळटा म्हजो देव सोडवोंदार जिवाक दिता कसो उपकार तुजो हांवें बावडसो मोकेलोय मोजो म्हजो बापयासो. वय मोगाळ बोन आनी बडिनो आमी हर एकली पातकी जाल्यार जिसू आमी हर एकल्यांचो मोग करता. कस दगदनी तो पळयना, आपल्या जिवितांत कितलीय घाई तो पळयना, रगात वारयल्लें तें पळयना. आपल्या कुडीर बोळ आसता म्हणसर जिसू आमचे खातीर झुजता. सो दुस्मनांत आमकां जैत तो दिता, सैतानांत सोडवून आमकां दिता. भावना बडिनो आमच्या जिवितांत जेजूतान सर रितीचें बरेंपण जालां. आमी क्रिस्त हांव आमी म्हणटा तो जेजूचो पाटलो आमी करया. इतले कस दगदोन येताना बोंब्या पुजा करूंक न्ही, दुसऱ्या देवाक पातयेन धांवचें न्ही, बोटांच्या लागीं वयचें न्ही. जेजू आमच्या सांगात आसा. तोच वयस तोच सोडवोंदार कितलेय कश्ट आमच्या जिवितांत आयल्यार दिंबी घालून मागया खंडीत जावन आमकां तो सोडवून दिता. भावन आनी भयणीनो जेजू कश्टांतना गेसमानी मोळ्यान दिंबेर पडोवन देवा लागीं मागता. देवाचो पूत ताका सर्व सोडवून ताचे ताणूच दिवेत आसली. आपणा कश्टांतले बरी ह्या कश्टांतले बरी ताणें पळयत आसलें आमचे खातीर तो कश्ट जाता आनी देवा कडेन उपकार मारता. देवा म्हजे कुशीने तुजे कुशे प्रकार म्हजे थंय जावं, तुज्या कुशे प्रकार म्हजे ती वयर आसली ती खालस निवार देवा म्हूण तो देवा कडेन विचारता, मागता, रडता. मोगाच्या न्हू दिंबेर आमी पडया. आसा आमी जेजू मुखार आसा, आमचो सोडवोंदार आमचे मुखार आसा, उड्या रुपार आसा. दिंबेर पडोन ताचे कडेन आमी मागया. सर कस आमच्या जिवितांत येतात पिडा शिडा दगदनी उणेपण कंत बेजाराय निरासपण आकांत कुटुंबांत समाधान ना. आमचे मोगाचे मनशे सामकां एका रितीन बेजाराय करतात, बेजाराय दितात. संतोश आमच्या जिवितांत ना, बेजाराय भरता. कितले कुडींत आमी गट आसल्यार आत्म्यांत आमी अस्कत जावन आसा. आत्म्यांत आमी गट आसल्यार कुडींत आमी अस्कत जावन आसा. पिडा शिडा आमकां परत परत येता. एक पिडा गुण जाल्या लक्षान एक पिडा आमच्या जिवितांत राखून आसा. असलें एक संदर्भीत खंडीत जावन कश्टांचें जिवीत आमी हेर एकल्यांचें जिवितां मोगाचें न्हू. आजची सूख आमचें सगळें जिवन समर्पण दिवया. आमचें जिवीत कोणूसनातलें तें जिवन जालां. इसारचें करचें कोण नसनात. भावन आनी भयणीनो जेजू आसा, जेजू लागीं सरया. असो उपकार आमी मागया, तसो आदार आमी मागया, सांगात आमी मागया मोगाचें न्हू. आमच्या जिवितांत एक उजवाड जावन तो आमकां हर एकल्यान तें आसलो काळोख पयस करता. भावन आनी भयणीनो जेजू कुडयेक कांयच जाल्लें तशेंच जेजूक आमच्या कस दगदने वरवीं आमच्या फातका वरवीं ताच्या मोतीकी कांय जाल्लें जाल्यार इतले कांय आपल्या कुडीर आसल्यार तो देवा खाल जावन सरलो आनी आज सैत्य वन जाला. आमी जेजू खाल जावन सरया. सर थोडो वेळ मौन रावन आमच्या जिवितांत असलें सर उणेपण जेजू समोर आमी दवरया, ताच्या पांयां तळा दवरया. खंडीत जावनी खालतेपणान पांयां तळा आमी पडटा तर आनी मागलें देव आमकां सर्व आमकां दिता म्हणल्या पातळीन आमी मागता तर जेजू आमकां खंडीत जावनी आतांच यस घडी आशिर्वादीत करता. भावन आनी भगिनो मागया आमी आमचे खातीर, आमच्या भुरग्यां खातीर, आमच्या तरणाटे युवक युवती खातीर, आमच्या कुटुंबा खातीर, आमच्या वडिलां खातीर, आमच्या कामा खातीर, आमी आतिकेंच्या योजना खातीर, आमी चलच्या त्या खोट्या वाटे खातीर आमी मागया. आमी घरा करच्या हर एका कामा खातीर, उलोवच्या उतरां खातीर, सर्वां खातीर आमी मागया. जेजू आदार आमच्या जिवितांत येवन दी. आमी उलोवचें, आमी करचें, आमी चिंतचें, आमी पळोवचें, हें सर्व जेजू तावनचो प्रारंभ जावन दी, सर्व बरें जावन दी. आमकां तें आसलें पिडा शिडा गूण करून दी जेजू. तो महान वयस आमी हर एकल्यांचें उणेंपण तो पयस करता, कस्तकपणान पयस करता.
पिडा शिडा पयस करता कित्याक जेजून सर्वांक बरी भलायकी दिल्ली. जेजून एक हात उखलून आशिर्वाद दिल्यार सगळो लोकां समोर तटस्थ जातालो, बरो जातालो. जेजूची एक उतरां ताणें उलयल्यार एका रिती दादोसकाय काळजांत लोकांक भोगतली. आसूस जेजू आमच्या मुखार सक्रामेंतांत आसा मोगाचें न्हू. 1 मिनट मौन रावया. सर आमचे गरजो ताचे समोर दवरया आनी गीत गाता आसतना आमचे सर्वस्व ताका समर्पण प्रत्येक जावन ताचे आशिर्वाद आमी घेवया. ಬದುಕೆನ್ನ ಮರಡಾಗಿದೆ, ಚಿಂತೆಯಲಿ ಚಿತೆಯಾಗಿದೆ. ಬದುಕೆನ್ನ ಮರಡಾಗಿದೆ, ಚಿಂತೆಯಲಿ ಚಿತೆಯಾಗಿದೆ. ಚೈತನ್ಯ ನಿನ್ನ ಜೀವಕ್ಕೆ ಎನ್ನ ದೇವಾ ನೀ ಮೂಡಿಸು. ಚೈತನ್ಯ ನಿನ್ನ ಜೀವಕ್ಕೆ ಎನ್ನ ದೇವಾ ನೀ ಮೂಡಿಸು. ದೇವಾ ನೀ ಮೂಡಿಸು. ಬದುಕೆನ್ನ ಬರಡಾಗಿದೆ, ಚಿಂತೆಯಲ್ಲಿ ಚಿತೆಯಾಗಿದೆ. ಬದುಕೆನ್ನ ಮರಡಾಗಿದೆ, ಚಿಂತೆಯಲ್ಲಿ ಚಿತೆಯಾಗಿದೆ. ಚೈತನ್ಯ ನಿನ್ನ ಜೀವಕ್ಕೆ ಎನ್ನ ದೇವಾ ನೀ ಮೂಡಿಸು. ಚೈತನ್ಯ ನಿನ್ನ ಜೀವಕ್ಕೆ ಎನ್ನ ದೇವಾ ನೀ ಮೂಡಿಸು. ದೇವಾ ನೀ ಮೂಡಿಸು. ಚೈತನ್ಯ ನಿನ್ನ ಜೀವಕ್ಕೆ ಎನ್ನ ದೇವಾ ನೀ ಮೂಡಿಸು.